नमस्कार. आयच्या या राऊंड टेबलात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयचो विशय असो आसा जाचेर म्हाका दिसता गोंयभर चर्चा चल्ल्या. तो म्हळ्यार गोंयकार विरुद्ध नॉन गोंयकार. हांव घाटी हो शब्द वापरना कारण तो शब्द म्हाका तितलोसो पटना. त्या खातीर हांव ते गोंयकार विरुद्ध नॉन गोंयकार ह्या वादाचेर वता. कन्नडिगा महासंघान सांगलें की ते पंचायत वेंचणूक लडयतले. फाल्यां आनी कोण तरी सांगतलो की आमी विधानसभा वेंचणूक लडयता. हो विशय फक्त सत्ते पुरतो आसा काय कितें, इलेक्शना पुरतो आसा काय कितें, निवडणुकी पुरतो आसा काय कितें, की हाका आनी वेगवेगळी तासां आसात जी फक्त राजकीय ना जाल्यार सामाजीक आसात, सांस्कृतीक आसात आनी आर्थीकय आसात. आनी आमचे बरोबर आमचे 3 संपादक आज म्हाका जॉइन जातात दर सप्तका प्रमाणे. द गोवनाचे एडिटर जोएल आफान्सो, गोवन वार्ताचे संपादक पांडुरंग गांवकर आणि गोवन वार्ता लायव्हाचे संपादक किशोर नायक गांवकर. विशय जटील आसा पण ताची सगळी तासां, ताचे सगळ्यो खाची कोणचे समजून घेवन प्रत्येक गोंयकारान आपलें मत तयार करपाची गरज आसा. सुरवात किशोरा कडच्यान करता. किशोर, हांव घाटी हो शब्द वापरलो ना कारण हांवूय घाटाच्या पांया कडेन जन्म आयला. म्हाका पांडुरंगय घाटाच्या पांया कडेन जन्म आयला. घाटारच आयला कळ्ळें तुका. सो पांडुरंगाकय घाटी म्हणचो पडटलो. तो गोंयकार, तो काय घाटी न्ही. सो म्हाका दिसता कांय शब्दांचो अर्थ आमी जाणून घेवन म्हाका दिसता मतां आनीक मागीर लेबलाय लावपाक जाय. बट तूं जेन्ना एक गोवन आनी एक नॉन गोवन अशी ह्या विशया कडेन पळयता, ताका वेगवेगळी तासां आसात. जशें हांवें सांगलें की सांस्कृतीक आसतली, सामाजीक आसतली, आर्थीकय आसतली. आनी आतां हो राजकीय जाला मुद्दो. तुका ह्या वादा कडेन पळयतना हो कितलो गंभीर दिसता आनी कोणाक कसले लेबल लावचे दिसता? घाटी म्हणजे जे घाटार रावताले तांकां पयलीं घाटी म्हणटाले. पयलीं तांकांय कांय दिसान जाल्ले आनी म्हणपाकूय कांय दिसान जातले. पूण आतां घाटी हो शब्द हो इन्सल्टींग अशा पद्दतीन तेचो वापर जाता आनी त्या खातीर आमी तो वापरचो न्हू. म्हणजे वॉट डिसिजन यू हॅव टेकन नॉट टू यूज दॅट वर्ड इज अ परफेक्ट अँड इज अ रायट डिसिजन. आतां तूं म्हटलां की हो जो इशू आसा तो पॉलिटिसायज इशू काय बाकीचे कितें, जर बाकीचे कितें ताका एंगल्स आसात. कशें जालां की गोंयान प्रत्येक विशय आयज पॉलिटिसायज जायता. प्रत्येक विशय म्हणजे खंयचोय विशय जर उप्रासलो जाल्यार ताका पॉलिटिक्स लागता आनी मागीर त्या विशयाची सामकी घाण जावन पडटा. एक गजाल आमकां मान्य करची पडटली की फक्त घाटी आनी गोंयकार किंवा नॉन गोवन आनी गोवन हो विशय फाटल्या इलेक्शनाक एक नव्या पद्दतीन मुखार आयलो. पूण आमी जर त्या विशयाचेर उलोवपाक गेले जाल्यार आमकां खूब पयलीं इतिहासान वयचो पडटलो आनी त्या इतिहासान आतां सद्या तरी आमी या नाका. पूण म्हाका दिसता की नॉन गोवन आनी कन्नडिगास हो लेबल लावन एक ग्रूप आमी इलेक्शन लडटले अशें जो म्हणटा. ऑफकोर्स कॉन्स्टिट्युशनान प्रत्येक नागरिकाक हक्क आसा, अधिकार आसा वेंचणूक लडोवपाचो. आतां ते तेंचें म्हणणें कितें आहा की दे आर बॉर्न इन गोवा बट दे आर कन्नडिगास. आतां विशय असो आहा की वी आर फेडरल सिस्टम. आमची जी सिस्टम आहा ती फेडरल सिस्टम. एज अ नेशन वी आर इंडियन्स बट एवरी स्टेट हॅज इज ओन आयडेंटिटी. आनी ती आयडेंटिटी जर सांबाळपाक जाय जाल्यार त्या पद्दतीन त्या स्टेटीची जो कल्चर आसा, त्या स्टेटीची जे हेरिटेज आसा, त्या स्टेटीचो जो आमची जीवन पद्दती आसा तेचें रक्षण करप आनी ती सांबाळून दवरप हें प्रत्येकाचें कर्तव्य आसा. आयज पॉलिटिक्साक लागून एक गजाल कशें जाला की रिव्होल्युशनरी गोवन्स संघटनेन गोंयकारपण आनी नॉन गोवन्स हाच्या मदलो जो एक जो हें आसा तो स्पश्ट केल्या उपरांत आयज तांकां दिसता नॉन गोवन्सवाल्यांक की आमी एकठांय जावन आमची ताकद आमी दाखोवंक जाय म्हणून. आनी तशें जर जालें जाल्यार ती गोंया खातीर खूब बरी थारची ना गजाल अशें म्हाका दिसता. म्हाका पयलींच्या आमच्या ब्रह्मास्त्राच्या एपिसोडान उदय बाबान बरेंच सांगलां की कन्नडिगांनी अवश्य वेंचणूक लडोवची पण कन्नडिगा म्हूण लडोवची न्ही. येस, हांगचे नागरीक म्हूण लडोवची. तुमी जेन्ना अशी लेबल लायतात तेन्ना तुमीच सगळे जगाक जाणीव करून दितात की तुमी कोण तरी वेगळे म्हणून. तुमी लोकांक जाणीव करून दिनाकात तुमी कोण तरी वेगळे म्हणून. आनी जे त्या विशयाचेर राजकारण करपाक सोदतात तांकां मागीर आमी पळोवन घेवया. येस, एब्सोल्युटली. जोएल, हाऊ डू यू लुक एट? See,
migrants, we can call them migrants now, no Ghantis, but migrants, as Kishore has rightly said, it's been an issue for many years now, and the basic problem right now is a group has been formed, and representing those sections of people. That is disturbing. But the question here is, everybody talks that this is divisive politics, and this is Bithale and Bhaile and all of that. But having said that, we need to sit together and think of a solution. ते बरे जावचे ना, हे बरे जावचे ना, ते बरे जावचे ना, लोकल फॉर वोकल फॉर लोकल and all of that सगळे म्हणटा, but we need to, like how revolutionary Goans have taken a stand saying that okay fine, person of Goan origin, okay, how many people supported that? Yes, correct. Okay, nobody supported that. He was fighting all by himself, everybody. It could have been an issue, and here we could have been debating, okay, what is a person of Goan origin? Now we are just crying foul, saying that अरे अशें करचें न्हू, तशें करचें न्हू, तेणी ग्रुप करचो न्हू, अशें कर. Democratically, nobody can stop them. We are only grumbling and complaining. Let us sit together and come out with solutions. How many people have raised it in the assembly? आमचे 40 members are there. Yes. Nobody has taken this issue up. तुझं मायग्रंट हो एक बरो इंटरेस्टिंग शब्द वापरलो. When I talk about migrants, तुम्ही मागे assembly भितर how many people have raised it? Most of these vote banks of our Yes, politicians yes, are yeah. comprising of these migrants. न्ही? Absolutely. माहिती आणि assembly भितर This is कित्याक इश्यू काडटले? This is This the is the reason reason, yeah. why they have declared this, that now they are going to fight as Kannadiga. We'll Yeah. come to that vote bank Yes. politics. हातूंतल्यान एक इंटरेस्टिंग डायनेमिक्स तयार जाता. बट बिफोर दॅट पांडुरंग, तुम्ही सांगलें की आपण तुगेलो घाटार जन्म आयला पण आपण गोंयकार. सो असले शब्द तुगेले गोंयकाराकय लागू जाता आणि गोंयकारांचो अपमान जाता असो खूप जणांनी मातशें मतींत घेवचें म्हणून. तूं ह्या विशया कडेन कसो पळयता? हांव ह्या विशयाकडे सामको पर्टिक्युलर हे आसा. हांवें ते संडेच्या म्हज्या कॉलमानूय हांवें बरयला की इलेक्शन लडपाचो अधिकार कोणाक आसा, कोणाक ना हाचेर, आनी पंचायतीच्या संदर्भात तर अनेक कोर्टांनी याचिका पेंडींग आसात. ते घटना आनी घटना बाह्य जे आसा पीठ आसा ते ठरयतले केन्ना तरी. पूण आमच्या गोंयान जर इलेक्शनां लडपाचीं आसात कोणाकय, जाल्यार हांव म्हणटा की, आनी आमी केन्ना आयकूंकय ना की पंचायतीचे हेजेर पॅनलाचेर केन्ना इलेक्शनां जाता म्हणून. पंचायत इलेक्शन येयलें, उठलो कोण तर रावलो इलेक्शनात, जिखलो तो आमदाराचो मनीस, अशी एक सिस्टम आसा आमची. सो पॅनल बिनल हे प्रकार ना. आता पॅनल प्रकार जर हे करता आसत कन्नड, जाल्यार हो आश्चर्याची गजाल. कारण गोंयान जे जवळ 18.5% जे मायग्रंट आसात, जे 2011च्या सेन्सक्सा प्रमाण जे 18% जे गोंयान मायग्रंट आसात, तेतून गुजराती आसात, सगळ्यांत चड महाराष्ट्रीयन आसात, कन्नड आसात, बिहारी आसात, UP आसात, तामीळ आसात, मल्याळम, केरळायट आसात. मग ह्या सगळ्या लोकांनी लॉबिंग करून फाल्यां सगळ्या लोकांनी पॅनल आपली उबी करची काय कितें, असो एक प्रश्न येता. सो म्हाजें अशें म्हणणें आसा की तुमकां जर गोंयान रावपाचें आसा जाल्यार गोंयची अस्मिता जपात, गोंयची भाशा शिकात, गोंयची संस्कृती आत्मसात करात आनी गोंयकार म्हणूनच इलेक्शन लडात. ताका पॅनलाची वेगळी गरजूच ना. हे अशें म्हजें स्पश्ट मत आसा. नाही, एब्सोल्युटली करेक्ट. आणि हांव सुरवात आनी हाच्या पयलीं प्रमोद, गोंयान तूं जर लिस्ट काडून पळयलें, धर्मेश सगलानी, यतीन पारेख, तो गिरीश पिल्ले, मागीर तो शरण मेट्टी, हे सगळे लोक जे जिखल्यात, नागेश करू शेट्टी, हे सगळे लोक जिखल्यात, हांचो मूळ गोंयान खंय आशिल्ले. त्यांची फॅमिली गोंयान येवन मायग्रेट जावन रावलेली. तांणी केन्नाय बी आपूण एक कोण तरी करेक्ट. वेगळो म्हणून ह्या लोकांनी केन्ना सांगू ना की आपूण कोण तरी एक भायलो, आपूण किंवा गुजराती किंवा आपूण एक तामीळ किंवा आपूण काही कन्नड अशें सांगू ना. सो आतांची गजाल कित्याक येयला, याचो अर्थ म्हाका दिसता की दुसऱ्या हेतून म्हाका एक डावटूय आसा की काय पॉलिटिकल लिडर जे आमचे गोंयांतले आसात, मुरगांव म्हणात, मडगांव म्हणात, फोंड्या म्हणात, पणजे म्हणात, अशा जाग्यार जे काय रावतात, त्यांच्या जे वोटर जे आसात, म्हाका दिसता तांच्यांनी हांकां फूस लायलें काय कितें की तुमी तुमची पॅनलां तयार करा तुमचे रायट्स तुमकां मेळोवपा खातीर म्हणून. तो एक डावट म्हाका एक म्हाजो आसा. मुद्दो न्ही येता हातूंतल्यान पार्टनर, कारण तो बरो तो आनी वोट बँक पॉलिटिक्साचेर आमी पाविल्ले की राजकारण्यांनी ह्यो मायग्रंट्सांच्यो वोट बँक्स तयार केल्यो, पोसल्यो, तांकां रेशन कार्ड धरून, लायट धरून, उदक धरून, आधार कार्ड धरून, इलेक्शन कार्ड मेरेन सगळें दिलें. गोंया सारकी ल्हान राज्या भितर जंय आमचो एक मतदारसंघ 30,000 एवरेज, जेन्ना अशे तरेन एक शक्ती तयार जाता, जंय आमी ह्या इलेक्शनाक पळयलें 5-5.5 मतां घेतल्यार सुद्दां मनीस आमदार जाता. तर फाल्यां जर एका कडेन अशी जर एक वोट बँक तयार जाल्ली आसा, ती मागीर एका खंयच्या विशिश्ट राज्यांतल्यान आयिल्ल्या लोकांची आसूं किंवा भितरले भायल्यांची आसूं, ती 5,500 जर एक वोट बँक तयार जाली आनी ती 5,500 जर ते जिखून जर आमदार जावपाक शकतात, हे डेमोक्रेटीक काय अनडेमोक्रेटीक? तू सारको मुद्द्यार येयलो प्रमोद.
आणि गोंयांत जर धोको आसा न्हू जाल्यार तो होच आसा. बिकॉज आमचे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जशें तूं सांगलें 5-6 हजार मतां जो घेता तो आमदार जाता हांगा. हय. आणि 5-6 हजार मतां जर तो घेतलो जाल्यार ती कशी मेळूंक शकता. आतां पांडुरंगान जो सेन्सस 5-6 हजार मतां टेक्निकली इज ओनली 15%. येस पण आमच्याकडे 15% मतं पडपी मनीस आमदार जावपाक शकता. पांडुरंग फाल्यां जर ती वोट बँक सो कॉल्ड वोट बँक जर 15%चीच झाली तांचो आमदार जातलो. ना ती जातली. टेक्निकली काय चूक ना. आणि तुका- ह्या निवडणूक जावपाक आशिल्ले ते डेमोक्रेटिकली कॉन्स्टिट्युशनली हातूंत भितर काय चूक ना. ह्या इलेक्शनात जावपाक आशिल्ले ते पूण मेन मुद्दे आसा की हातूंतल्यान गोंयची कितें जातलें. तूं कितें तरी ना, म्हाका पुस्तक घेवन बसला. पुस्तक म्हणजे हे पुस्तक संदेश प्रभू देसायचे अजीब गोवाज गजब पॉलिटिक्स. हय. तसे पांडुरंगान आत्ता सांगले सेन्सस 1981 पर्यंत जो सेन्सस जालो मायग्रंटाचो तातूंत कर्नाटका 1981 सांगता हांव. कर्नाटकाचे मायग्रंट 71,976, महाराष्ट्राचे 52,077 आणि बाकीच्या सगळ्या स्टेटीच्या. माझे एक म्हणणे कितें आसा प्रमोद, सी वी आर इंडियन्स, नो डाऊट अबाउट इट. प्रत्येकाक आमच्या देशांत प्रत्येक नागरिकाक खंयच्याय राज्यान वचून रावपाचो अधिकार आसा. कित्याक तर पोटा खातीर, कारण मायग्रेशन हे पोटा खातीरूच जाता न्हू. म्हणजे कोण वयता आनी दुसऱ्या स्टेटीन वचून रावता अशें केन्नाच जायना. सो पोटाचो विशय सेपरेट आणि त्या स्टेटीच्या आयडेंटिटीचो विशय सेपरेट. हांव जेन्ना विचार करता की हांव गोंयकार, तूं भायरसून येवन हांगा सेटल जाल्लो, हांव आनी तूं जेन्ना आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आमी जेन्ना इलेक्ट करतात तेन्ना हांव कितें विचार करता, म्हाजें गोंय राखपाक जाय, म्हाका म्हाजें गांव राखपाक जाय, म्हाज्यो जमनी राखपाक जाय, म्हाजो देव राखपाक जाय. तूं कितें विचार करता की हांगा येयल्लो हांव कसो सेफ रावतलो, म्हाका कसो भंय आसूंक जायना. यू आर ओनली थिंकिंग ऑफ युअर सेक्युरिटी अँड गूड ऑफ युअर चिल्ड्रन्स. म्हाज्या भुरग्यांक कशी नोकऱ्यो मेळटल्यो, हांव झगडटा माझी जमीन कशी हांव सांबाळून दवरतलो, म्हाजो देव कसो हांव सांबाळून दवरतलो, म्हाजे नॅचरल रिसोर्सीस हांव कशे सांबाळून दवरतले. तुजी जर संख्या वाडली आणि तू जर स्वताचेच विचार करून जर आमदार निवडूंक लागलो जाल्यार हांव आमदार निवडूं शकना. माझ्या राज्याची आयडेंटिटी उरली कितें. आता तुका एक्झाम्पल सांगता, मोपा विमानतळाच्या संदर्भात जी जमीन केली, कितकेशे लोक आमी सोशल मिडियाचेर पळयता की यू आर तुमी डेव्हलपमेंटाचे विरोधक, ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय, हे मेळपाक जाय, हे सगळें बरोबर. हो विचार कोण करता, जो पोटा खातीर हांगा येयला तो आपल्या फ्युचराचो विचार करता. पूण आयज माझे अस्तित्व गोंयकार म्हणून कितें उरला, माझी जर जमीन गेली जाल्यार हांव भिकारी जालो, माझे कसल्यो ऑपॉर्च्युनिटी, माझ्याकडे कांयच ना, म्हाका स्वताचे कायदेशीर घर ना, माझी स्वताची जमीन असली ती सरकार व्हरता, माझे सगळे रिसोर्सीस सरकार आय व्हरता. एम जस्ट प्लेइंग द डेव्हिल्स ॲडव्होकेट हियर. तुझ्या मुद्दे म्हाका सगळे पटले. यू आर मेकिंग सम स्पिरिटेड आर्ग्युमेंट फॉर गोवन्स. येस, पण आता तेच मोपा घेवया. हय त्या मोपाचेर इतले सगळे लोक आसा काम करपाक, हय. सध्या विमानतळ हय. बांदपाक. हय कळ्ळें तुका. ते एअरपोर्ट उबो करप न्हू, ग्रीनफिल्ड एअरपोर्ट Yes. तो येदो व्हड Yes. उबो करपा जाय. थंय आमगे गोंयकार जर काम करपाक तयार नात आणि ते काम करपाक जर आमकां भायल्यान हाडून ना. तांकां Yes. वस्ती तयार करची पडटा बऱ्या विशयाचेर जाल्यार मागीर तुगे हो जो स्पिरिटेड आर्ग्युमेंट आसा येस ताजें स्पिरिट सगळें हल्लें. ना. हं. बेस्ट म्हणजे तू खरोच बेस्ट मुद्द्याचेर येयलो. कितें आहा, आमच्या देशान असे कितलेशेच कायदे आहा जे आमकां खबर सुद्दां ना. एका राज्यासून दुसऱ्या राज्यान वचपी मायग्रंटाच्या संदर्भात एक कायदो आसा आणि तो कायदो सारको क्लियर आसा की कामाच्या निमतान म्हणजे म्हाका आतां गरज आसा आणि त्या गरजेक किंवा ते काम करपाक माझ्याकडे माझे लोकल मॅन पॉवर ना, तर तो मायग्रंट येता. त्या मायग्रंटा खातीर एक कायदो आसा, त्यांचे रजिस्ट्रेशन जावपाक जाय, तांकां सगळ्यो फॅसिलिटीज दिवपाक जाय, ते काम केल्यानंतर परत ते आपल्या जाग्यार वयतले अशी व्यवस्था आमच्याकडे ते ना. आयज हे जे मायग्रंट किशोर कशें आसा, आहा, तो एकदां मनीस आयलो, हांव कितल्याशाच जाणांक ना वळखता. ना ना हे पळय, हांव एकूच तुका एक्झाम्पल हय. सांगता प्रमोद. आमी जशे फॉरेनाक वयता, विजा काडटा आनी फॉरेनाक वयता, बरोबर. तुजे विजा सोंपले काय तूं येवपाचो. हय. आमकां एक गोंयच्या बाबतींत मरे एक स्टडी करपाक जाय की बाबा खंयचे गोष्टी आसात. फॉर एक्झाम्पल गार्बेज, म्युन्सिपाल्टीन सगळो जर तूं कामगार पळयशीत, सगळे चडशे कामगार कर्नाटकाचे, बरोबर. ते काम आमच्या गोंयकाराकडे जायना. ते काम कर्नाटकाचेच लोक करू शकतात. हांव कितें म्हणटा की तूं तांकां तो मान दी. येस, तुम्ही आसा म्हणून आमचो कचरो साफ जाता, तो मान दी, ताका सगळे फॅसिलिटी, तांकां रावपाची व्यवस्था कर. तांकां रावपाची आमी व्यवस्था करिना, कचरो आमकां काडपाक जाय तेणी, आनी झोपडपट्टी ते करतात इल्लीगल. मागीर ताका खंयचो तरी पॉलिटिकल लिडर तांकां वोटर करता. हे कित्याक गोष्टी एडमिनिस्ट्रेशन शुड फॅसिलिटेट ना, देम. आतां you went on a bigger issue. I am still on a smaller issue. We'll come to this bigger issue later. येस, स्मॉलर इश्यू हो नाहीतर ते म्हणले की युअर स्पिरिटेड आर्ग्युमेंट
खंय तरी तुका लोंगडो पडपाक लागलो एकाच कारणां खातीर. इट इज नॉट ओन्ली अबाउट मायग्रंट वर्कर्स जे घडये रस्त्यार काम करता, रस्त्याची कामां आयिल्ले आसतले किंवा गार्बेजीची कामां आयिल्ले आसतले. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट दॅट. आय एम टॉकिंग अबाउट इवन सामके बरे बरे सामके लोक सारके हाय सोसायटी BMW आनी हे आनी ते घेवन भोंवपी जे गोंया येतात ते गोंयची मोगां पडटात. ते मागीर म्हणटात हांगा पूण एक जागो घेता, हांगा एक जागो घेता, मागीर आपल्याले घर बांदता आनी मागीर ते 1-2 वर्सांनी घर जाता की हांगा शिफ्ट जातात रावपाक. मागीर ते हांगचे वोटर जातात, तांगे सगळें हांगाच जाता. सो 2 मुद्दे आनी हातूंत भितर. एक म्हळ्यार गोंयची मोगां पडटात, दुसरें इतली जी कामां आसात ती आमी करपाक तयार ना न्ही, मागीर ते येतलेच न्ही जॉयल. This is a reality which we have to accept. See, there are these menial jobs like garbage collection or so many other jobs which Goans are not interested in doing. You will not get Goans doing मोपाचे that. आतां किशोरान मोपाचेच एक्झाम्पल दिलें. मोपाचोच बांदकामा भितर हय. कितले गोंयकार काम करता आसतले. फॉरगेट अबाउट मोपा आणि गार्बेज. हय आमची जर्नलिझम घे. हय Correct. Yeah. जर्नलिझम आमचे आयज फूल मराठी पेपर जे गोंयांत चलतात हय. ते आयज कोणाचे चलतात? खंय आहात गोंयकार? Correct. MA केलेले भुरगे कांय तांकां जर्नलिझमान येवपाचें ना. सगळो सिंधुदुर्ग, सावंतवाडी, कोल्हापूर, बेळगांव ते मनीस आयज येवन तो व्हडलो पिशू आहा. आमचे कडेन इंटरव्यूवाचे येता पळय हय. ते येवन पयलो प्रश्न विचारतात, आपूण जर सकाळ फुडें 10 कामां आयलो सांजे कितल्या घरा वचपाचें हय. आनी मागीर Yes. इंटरव्यू थंय सोंपता. Correct. हय, So- कारण मिडिया भितर कामां येवन तूं असली जर प्रश्न विचारपाक आणि तो लागलो कोण जो गोंयांत रावपी विचारता. गोंया भायल्यान आयले विचारना. सो एक तर इंटरव्यू दिवपाक येयला ताणें घर वचचें पडलें किंवा हय. तागेली मागणी मान्य केली हांवें घर वचचें पडलें. हे दोनच पर्याय उरतात There are तातूंत. two issues there. One is the lifestyle. The Goan lifestyle is very high. The standard of living also is very high, and Goans are susegat. You know that. They don't want to take these tough jobs. You know, they are very particular about their work hours and all of that. If you go to see migrants, even the daily wage laborer and all works continuously from morning to evening without even a lunch in between. Can you believe that? And he comes at a lesser price to a kind of a local laborer. So मागीर तो हांगा रावता. Rautas. So he falls in love with he earns his money. वेदर एक गजाल हांव तुका सांगता, तो मागीर तो डेली वेज वर्कर आसूं किंवा तुका विमानान गोंया येवपी मनीस आसूं, सगळे जाण गोंयची मोगां पडटात आनी ते हांगा रावतात. तांकां दिसता आपल्या भुरग्यांचें हांगा बरें जातलें, गोंय शांत प्रदेश. ना पूण एक सिरियस गजाल कितें जाणा की नाव दे केम टू नो वॉट इज देअर स्ट्रेंथ अँड वॉट इज देअर इम्पॉर्टंट. ताचेर येवया आमी. पयलीं हांव पांडुरंगा येता. पांडुरंग, हे जे इतले सगळे जाण आमीच आपयता न्ही रे. आमीच आपोवप, मागीर आमीच टिका करप, मागीर आमीच तुगेलें हें म्हणप, हें कशें हें जाता? म्हाका दिसता की तुमी सगळे जाण तेजे कडेन सिंपथायज जावन अशें म्हणजे सिंपथेटीक जावन अशें पळयतात काय कितें असं म्हाका हें उलयता. आमी कित्याक हें करपाचें? गोंयकार बंगळुराक ना, गोंयकार मुंबय ना, गोंयकार महाराष्ट्रान ना, गोंयकार दुबय ना, गोंयकार पोर्तुगालान आसा, गोंयकार कॅनडान आसा, गोंयकार USAन आसा, गोंयकार लंडन आसा, सगळे कडेन गोंयकार आमी आहा न्ही. तशेंच ते लोक ज्यांच्या ज्या कामाची लंडनाची याद कुवत करपाक आसा, आतां आमची बंगळुराक कित्याक आहा, ते IT फर्मांनी बी आसा. सो ज्या लोकांची ज्या कामाची कुवत आसा त्यांनी थंय वचून ऑपॉर्च्युनिटी घेवप, हेका हांव हें म्हणना. त्या किशोरान जी नांवाचो उल्लेख केलो कामांचो, कदाचित ती कामां तांकां बरी जमता आसतली म्हणून ती कामां करपाक येता आसतले. आनी तांच्या स्टेटीन सिच्युएशन तुमकां खबर तर आसा, त्यांच्या स्टेटीन त्यांच्या आमदाराक पासून पळोवंक लोकांक मेळना. सरकारी नोकरी सोडूनच दी. तांकां जर गोंयांत येवन जर अशें कितें मेळटा आसत सरकारी नोकरी, कॉन्ट्रॅक्टाचेर काय आसना पूण आसत, जाल्यार मागीर कित्याक घेवची न्ही? सगळीं घेवची. हांव म्हणटा गोंयांत आमचे फ्रेंड आसात खूब जाण महाराष्ट्रीयन, कर्नाटकान. आनी महाराष्ट्रांतल्या शिक्षकांनी तर गोंयची पिळगी घडयली. कितकी शेकड्यांनी शिक्षक थंय हांगा आयले. केन्ना तेंच्यांनी पॅनलां केली की बाबा आमी महाराष्ट्र म्हणून एक पॅनल करुया, अशें केन्ना जाला? आमी विरोध तेका ना. येवचे सगळ्यांनी, आमी बरें रावया. देश आमची कंट्री एकूच न्ही, पूण जेन्ना पॅनलां काडटा आमी तेन्ना जाता कितें की जो स्थानीक जो गोंयकार आसा, ज्याच्या घरान भाड्याक आसा, तूं कितें तो म्हणटा? त्या गोंयकाराक सांगता की आपूण पॅनल काडला, त्याचे नाकार हे म्हणटा तो. आपूण पॅनल काडला म्हणटा, तुमी कित्याक तुमी मायनॉरिटीन गेले म्हणटा तो. तुम्ही आमचे सिंपथेटीक आवाजाचेर जो दुबाव घेतलो पळय, सो बेसिकली तू कितें म्हणटा ना, की हांव जे म्हणटा, पोट भरपा येतात तांकां एक वेगळी नदरेन येवचे, पळयात. इलेक्शन लढचे, पण जे पॅनलाक मात्र आसता. पॅनल काडटात करेक्ट, आणि आपल्या प्रदेशाचें नाव आणि आपली ओरिजिनल आयडेंटिटी घेवन पॅनल काडटात, प्रत्येकाक प्रांतवार रचना जाल्ली आसा. तांची बाबतीत सिंपथी नाका म्हणटा. येस, ह्या देशान प्रांतवार रचना जाल्ली आसा. गोंयकारान खंय तरी दुसरे कडेन वचून केला आपली गोंयची एक पॅनल काडिल्ली की आमी आयकल ना. हय. केन्नाच ना. आमचे लोक पंतप्रधान जाले भायर वचून, खासदार जाले, मंत्री जाले भायर वचून. पूण अशें ना न्ही की पॅनल गोंयकार काडना. म्हणून ना न्ही. ना पूण
हे पॅनल तुका अजून काढपाचे सिंपती बी आहा सिंपती सोड हा. पांडुरंगा सारखे स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगले हय. पूण हो विचार कित्याक येयला जाणा हांव सांगता आणि तो विचार आमकां गंभीरपणे सिरियसली घेवचो पडटलो की तांकां आतां कळ्ळा की आमच्या हातीन गोंयकारांचे कितले लायफ डिपेंड आहा. फाल्यां जर तेंच्यांनी चिंतलें, फाल्यां जर सगळ्या म्युन्सिपालिटीच्या कर्नाटकाच्या जर स्टाफान चिंतलें की आमी फाल्यांच्यान कचरो काडचे ना म्हणून जाल्यार गोंय ठप्प. करेक्ट. फाल्यां तशें कन्स्ट्रक्शन न्ही हांवें एकट्या कोणाक तरी सांगिल्लें अशें हय. तो घाटी हो शब्द आहा हय. पळय वापरून जो हय. आर्ग्युमेंट चलता हय. हांवें खूब फावटी सांगिल्लें की आमची दूद घाटी, हय आमची भाजी घाटी, हय आमची आतां मॅक्झिमम नुस्तें घाटी, हय आमची चिकन आनी मटणय घाटी. कळ्ळें तुका? सो बेजिकली जर आमी जर घाटी नाका म्हणलो जाल्यार उपाशी मरचें पडटलें म्हणून. ना प्रमोद आनी एक गजाल हा इम्पॉर्टंट मागीर वेल्यान गार्बेज हय. जावची ना. हय हय. सो अशे प्रत्येक रस्ते जावचे ना. नुस्तें आमचें बंद पडटलें. हांव सिंपथेटीक न्ही, हांव फक्त बोट फॅक्ट आतां सांगता. हेचेर तूं मागीर परत म्हणटलो सिंपथेटीक जाल्यार ट्रॉलराचेर सिंपथेटीक जे कामगार जाल्यार. आसा पळय ते 100% भायले कामगार. आमचो पात्रांव फक्त थंय बसोन सिगरेट ओडून पयशे फक्त कितले नुस्तें विकतूक घेवप तेंच घेता तो, बाकी थंय ते काम करता. पूण सिरियस कितें गजाल की ते हांगा येतात पळय तेंकां हांगा ऑपॉर्च्युनिटी आहा. गोंयकारांचो पयसो आतां बेळगांवां गोंयचो पयसो वयता न्हू भाजी. हय. फाल्यां जर तेंच्यानी ठरय मारतात जग गोंयकार मारता शाणपणां आमी भाजीच दिवचे ना, तशें जावं शकता? गोंयान जे ते पयशे कमयतात तेंकां आनी दुसरे कडेन तो पयसो मेळूं शकता? गोंयान आतां हे कामां करतात पळय तसो दुसरे कडेन म्हाका गरजूच ना गोंयकारांच्या पयशाची अशें म्हणूंक शकता ना. आमचे पयशाचें तितकें योगदान आहा. आमी तांकां कॉन्ट्रिब्यूट करता. वी आर पेईंग देम. You agree with this दे argument? आर नॉट स्लेव्ह. Why I ask this question? Joel will also. तुमच्या मर्यादेन तुम्ही रावा. तुम्ही हय. पोटा खातीर येतात. आमचो जेन्ना गोंयकार भायर मुंबय किंवा खंयसर वयता तो कॅप्चर करिना. तो जास्तीत जास्त कितें करता, नोकरी करता, एक बरो फ्लॅट घेता आनी हितून रावता. जमनी घेवप, हें घेवप, वोटिंग कार्ड काडप, खंयच्या तरी कार्य करता अशें केन्ना घडना. See now, if you see in the recent, at least 1 decade or maybe slightly more than that, see the influx of migrants. इतले वाढला की मायग्रंट्स येऊन आमचो गोंयकार सारको कुशीक पडला आणि आयडेंटिटी ऑल्सो इज गोइंग फॉर अ टॉस. येस. सो हेजे बद्दल कोणी सिरियस विचार करूंक ना. आता पॅनल घडटा म्हणून तुम्ही सगळे हय. आणि बरें जालें तें तेंच्यांनी पॅनल करता म्हणून सांगलें न्हू ते बेस्ट काम जालें. गुड ट्रिगर फॉर आमकां आतां कळपाक बरें. दोळे उगडपा बरें. हय. तेंच्यांनी पॅनलूय करचें आणि निवडून येवन आपली ताकद दाखोवची. निवडून म्हणजे पळय आता पळय निवडून म्हणल्यार कळपाक सी इन टुडे आय वाज टॉकिंग टू वन कलीग ऑफ माइन इन जोयनगर. देर आर 2 वॉर्ड्स जोयनगर, वॉर्ड नंबर 10 and 11. गोंयकार येवंकूच शकना थिंगा. जोएल, आय एम टेलिंग यू, आय विल गिव्ह यू अ सिंपल एक्झाम्पल. ह्या विधानसभा वेंचणुकीच्या वेळार मॉविन गुदिनोची एक मिटिंग जाली दाबोळी. करेक्ट. तो पिल्लय रावलो तेजो. पिल्लय हो मॉविन गुदिनोचो मनीस. क्लोज डोर मिटिंग. त्या मॉविन गुदिनोची मिटिंग फुल आमच्याकडे रेकॉर्ड आणि वी हॅव शोन दॅट. त्यांनी सरळ सांगला यू डोंट नो आयज हांव तुमच्या वांगडा हांगाचो आसा ते कितें पळय हे तुमकां कळचें ना. तुमचे सगळे अख्खे गोंय तुमच्या विरोधान आहा. बट आय वॉन्ट गिरीश शूड विन. गिरीश नंबर 2 चेर आयलो थोड्याशा मतांनी. गिरीश नंबर 2 चेर येयला. तो तर थोड्याशा मतांनी. तुमकां जर दिसता आणि त्यांना रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आवाज जातालो न्हू. मॉविनान सरळ सांगलें तुम्ही सांगून यो अमित शाह की आमकां गरज ना तुमची म्हणून. देन वी विल शो अवर स्ट्रेंथ. सी पॉलिटिशियनांनी ही वोट बँक सी तांकां गोंयकारांचेर विश्वास ना. गोंयकार मनीस म्हणटात न्हू तो म्हणजे तेचेर कितले उपकार तूं करशीत जाल्यार तो त्या उपकाराक पावना. त्या मनशाचेर तूं उपकार करशीत तो मनीस तुज्या लायफ लॉंग तुका तुज्या फाटल्यान रावता. ही बिलीफ आयज प्रत्येक पॉलिटिशियन म्हणून वोट बँक रे ती. आणि म्हणून ही वोट बँक. आता आमचे ताळगांव घे न्हू तूं. गोंयकाराक धरून त्यानं वोट बँक करपा जाता. एक्झॅक्टली. जावची न्ही. जावची न्ही. हय. जावची न्ही. मागीर ती उरली कितें डेमोक्रेसी मागीर वोट बँक तयार जाली जाल्यार. सो बेसिकली दिस इज अ क्रिएशन ऑफ पळय, अ सिस्टम. माझ्या एक पॉलिटिशियन पॉलिटिकल पार्टीचो एक ऑफिस बेरर इज गुड फ्रेंड ऑफ माइन. तेणी म्हाका सांगलें की 2.5 लाख लोक आयज कर्नाटकाचे गोंयान 2.5 लाख. सो 2.5 लाख लोकांनी जर ठरयलें जोएल की आमच्याच लोकांक आमी सपोर्ट करप म्हणून जाल्यार कितें जातलें तुजो विचार कर. सो कर्नाटकाचे देन आय कम टू अ व्हेरी इम्पॉर्टंट Yes. क्वेश्चन. हे आडावप शक्य आसा जोएल बिकॉज जे आमी सर्कमस्टन्सीस उलयले ती मागीर भाजी दूद आनी हाजी जावं रस्त्याची गार्बेजीची कामाची जावं गटार साफ करपाची जावं किंवा जे सारके विमानान येतात आनी गोंयची मोगां पडटात तांची आसूं. ही जी सगळी आमी परिस्थिती आडायली जर आमी पयलो आनी आढावो घेतलो आमच्या हातांत कितें आसा? Nothing. The law also does not permit us, no? Democracy. सो तूं कितें करप गोंयकारांनी कितें करप? Democracy बरं, किती करप democracy सांग doesn't allow us. एक म्हणजे हय. आता
तू म्हणटलो सगळे आमी म्हणजे जर तर जे गजाली करतात हे शक्य आसा, पूण त्याच्या खातीर प्रामाणीक मनीस वेचून येवचो पडटलो. प्रामाणीक मनीस हो रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचो जावचो पडटलो. प्रामाणीक मेळना. प्रामाणीक म्हणजे जो गोंयच्या जेका गोंय आयज राजकारणाचे म्हणजे दशे पयले विचारचे पडटा ना तुगे ना, प्रामाणीकपणाच्यो ना, बाउंड्रीज जेका- कितें जेका काय म्हणून. आपली गोंय आणि भारत देश ह्या दोनाय बद्दल मोग पूण आसतलो. तो कसो पूण येतलो? पूण आपल्या गोंयचे गोंयकारपण राखपाची जेची शुद्ध विचार आसतलो किशोर, तोच हे करू आज शकता. जर 2.5 लाख लोक दुसरो आसा हम्म. आणि वोटर आसा, हय. गोंयकारांनी करप कितें आयच्या घडये? किशोर, गोंयकारांनी बियरी घेवप आणि गव्हर्नमेंट जॉब सुद्धा. गव्हर्नमेंट जॉब आणि पाकिटां दिता तांकां मतां मारप. Kishore, what you are saying is we should get elected a person who is completely with Goan origin. येस पण ते जायत ना. This election, see, न्हू तेच जाला. सो त्याच्या खातीर तू म्हटला तशें बरोबर आमी जर It's very ना, difficult. फायनल प्रश्न सादो आहा न्ही. आमी खंयची गजाल न्ही भाशण ठोकप इजी, Yeah. बट ग्राउंड रियलिटी कितें आसा? मांडवी ब्रिज जालो, तातूंतले 90 न्ही 95% ज्या लोकांनी मांडवी ब्रिज बांदलो पळय ते गोंयच्या भायले. जुवारी ब्रिज जाता, Yeah. तातूंतल्यान 95% की चड Yeah. जे बांदता पळय आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर ते गोंयच्या भायले. तुगेलो तो हायवे ताचेर तुवें बरे सारकी तुगेली कव्हरेजय केल्या, आवाजय काडला आणि अजून तो तुगेलो तो सिमीट कसलो तें कळना आमकां. कळ्ळें तुका त्या सिमिटाची क्वॉलिटी पळयल्यार. बट ती क्वॉलिटी आनी थंय सिमीट सुद्दां त्या वता भितर राबून काम करपी भायले. Yeah. अशे परिस्थिती भितर गोंयकारांनी करप कितें? कारण भाशणां ठोकप इजी, पण इव्हेंच्युअली एक गजाल आसा न्ही पण तूं आतां सिंपती विंपती म्हणनाका, हांव वस्तुस्थिती म्हणटा. सो करप कितें गोंयकारांनी? एक मोठो प्रश्न गोंयकारां मुखार आसा. आनी हांव आयज एके फॅमिलीक मेळ्ळो सकाळीं, ती कॅनडाची. तांकां गोंय सोडूनच गेले ती आयज. तांकां आनी गोंयांत रावपाची इच्छा ना. गोंय सोडून लोक वचपाक लागला. ही एक संशोधनाचो विशय आसा की गोंयकारांनी आतां करप कितें काय म्हणून. आनी ह्या प्रश्नाची जाप म्हज्या कडेन ना. कारण आमी ज्या विशयाचेर उलयता ते लोक सरकारी नोकरेन सुद्दां आतां रिक्रूट जावपाक लागल्यात. तुमी खंयचेय लिस्ट काडून पळय, तुका त्या आडनांवाचे लोक म्हटले. कारण तांकां जावन गेले न्ही 20-30 वर्सां. तेंची पुर्वज बी केन्ना येयल्ले गोंयांत, ते आतां सगळे सेटल जाल्यात. ते सरकारी नोकरीनय भरलेले आसात. आनी हळू ते विधानसभेनूय पावतले आयज ना फाल्यां. कारण जो कन्नड महासंघाचो अध्यक्ष कोण सिद्धण्णा मेट्टी म्हणून आसा, त्याचा भाव आसा तो साळगांवचो सरपंच बी आशिल्लो. गिरीश पिल्ले सरपंच आशिल्लो दिसता, सरपंच निवडून येयला. सांकवाल, there are कितलेशेच many- लोक सांकवाळ कितलेशेच लोक असे निवडून येयल्यात. आनी ते विधानसभेन पावतले. आमी सगळ्यांनी पळोवपाचें आतां गोंयकारांनी. ताजो वेळ सारको सोंपला, पण हांव एक क्विक सारकें अशें रॅपीड फायर घेता. आय स्टार्ट विथ यू जॉय, व्हेरी क्विक. भायल्यान लोक येवन गोंयकारांचे जॉब व्हरता अशें दिसता काय ते येवन आपल्याक फावो तो जॉब करता? ते आपल्याक फावो तो जॉब करता. कळ्ळें? ऑफकोर्स ते आपणाक त्यांच्या हितून ना म्हणून तांकां गोंयकारांचे पोट कोण म्हणना. ना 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 गोंयकारांचे पोट गोंयकारूच मारता. ते आपल्याक फावो ते तेंची पात्रता आसा म्हणून ते काम करतात. तांकां आमी काम तुका येयना तरी आमी तांकां कामाक दवरता अशें केन्नाच जायना. तांकां काम येता, तो प्रामाणीकपणे काम करता म्हणून तो काम करता आनी तो हक्कान पोट भरता. पूण आमची काम करपाची कुवतूय सोंपल्या. आमी गोंयकारांनी जर जागो जावं ना जाल्यार हे पॅनलां जी आसात पळय, ही पॅनलां आतां पंचायतीसून म्युनिसिपालिटीक जातली, विधानसभेक जातली, लोकसभेक जातली. गोंयकार हो मुंबईतलो मराठी माणूस म्हणटात पळय, जी परिस्थिती जाल्या ती आज गोंयकाराची गोंयांत जाता. हांव म्हजो वेळ सारको सोंपला. म्हाका दिसता तुमकां दिसतलें की हाजेर आनीक चर्चा जावची. कांय प्रश्नांची उतरां सादी सोपी नासतात, तसोच हो एक प्रश्न. पण म्हाका दिसता एक सूत्र जें ह्या चर्चेंतल्यान म्हाका तरी जाणवता तें खूब सादें, की गोंया भितर कोणी आयलो की गोंयच्या मोगांत कित्याक पडटा? तर गोंयच्या संस्कृतायेक लागून, सभ्यतेक लागून, आमच्या हार्मोनीक लागून, सलोख्याक लागून ताका हांगा रावचें दिसता. आपली फामील घेवन हांगा येवचें दिसता. आपली भुरगीं हांगा ल्हानाची व्हड जावचीं दिसता. सो जेन्ना तुका तें दिसता तेन्ना तुवें हांगा येतकीर तो गोंयकार ती संस्कृती आनी ती सभ्यता आपणावन हांगचो मनीस जावचो, भायलो उरचो न्ही, इतलीच म्हाका दिसता आस्त आमी बाळगुपा शकतात. कारण कांय गजाली ज्यो वस्तुस्थिती आमी हांगा उलोवन दाखयली, त्या वस्तुस्थितीच्या आधाराचेर जर पळयलें कांय गजाली आमकां आडावप शक्य ना. पण एक गजाल शक्य आसा, ज्या गोंया खातीर तुमी हांगा येतात आनी जें गोंय आमी आमच्या फामिलींनी, आमच्या पुर्वजांनी उबें केलां, तें गोंय तशें दवरया, त्या गोंयची संस्कृती सभ्यता तशी दवरया.
आनीक जर आमकां शक्य आसा जाल्यार ती आनीक रीच करया. हें जर म्हाका दिसता प्रत्येक मनशान जो हांगा रावता ताणें जर मनार घेतलें जाल्यार ह्यो नाका आशिल्ल्यो राजकी, प्रदेशाच्यो, भाशेच्यो, धर्माच्यो, जातीच्यो कसल्योच वण्टी आमचे मदीं उबी रावपाक शकची नात. गोंय हो जर केंद्रबिंदू उरलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे खुबशे प्रश्न सुट्टले. मागीर कोणाक आपूण कन्नडिगा म्हणून सांगपाची गरज पडची ना आनी आमकां घडये आमी फक्त गोंयकार अशेंय सांगपाची गरज पडची ना. गोंय हो केंद्रबिंदू आसचो, तो राजकारणाचोय आसचो, समाजकारणाचोय आसचो, इतलेंच मागता आनी थांबता. पांडुरंग, जोयल, किशोर, थँक्स अ लॉट. म्हाका खबर आहा गुंतागुंतीचो विशय आशिल्लो, पांडुरंगाक मदीं मातसो आमी पिकार बिकार केलो, मातसो राग बीग जरी आयलो तरी तो तुगेलो गोंयकारा प्रमाणे विसरून वचचो इतलेंच मागता आनीक थांबता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार.